बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्ता कार्मेलित याजकांचे नावे मोग असो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या पहिल्या हप्त्यासो मंगळार. भाऊनी बहिणीनो, आज आमच्या नियाळाक 2 वाचपां तशें एक कीर्तन आसा. पयलें वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आनी थंयसर देव प्रवाद्या मुखांतर म्हणटा की म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना. एका उतरान सांगचें तर देवाच्या उतराचो प्रभाव आनी परिणाम कितें म्हणून थंयसर तो आमकां सांगता. आनी कीर्तनांत देव उलयता मात्र न्ही, तो आमचे मागणे आयकता म्हूण कीर्तनकार म्हणटा. पळया, सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, ताणें म्हजें आयकलें. सो देव उलोवच्यान मात्र हुशार न्ही, बगार आयकोवच्याकी तो सुस्नीक जावन आसा. एक अपुरबायेचें लिसांव मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी उलोवचें मात्र न्ही, हेरांचें आयकोवंकी तयार आसूंक जाय. जायते फावटी आमी आमचेंच उलयता आनी हेरांक आयकोवंक फाटीं सरता. पण हांगासर देवाच्या उतरांतावन आमी शिकचे जाल्लो एक पाठ, आमी उलोवचें मात्र न्ही, हेरांचें आयकोवंकी आमचे कान नीट आसूंक जाय. आसूं, आयच्या वांजेलांत जेजू आपणाच्या शिसांक मागोवंक शिकयता आनी आमचो नियाळ ह्या वांजेलाचेर कळोवंक आमी प्रयत्न करया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 7 तावन 15 पर्यंत. तो वळ जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, तुम्ही मागताना अनबवडते परी जायते बडबड नाकात. यथेष्ट मुनमुणोन मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंता. तुम्ही तांचे बरी करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे अदिन्स खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुम्ही अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता, तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळणेन व्हरिनाका आनी कोट्यातावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, मागण्या विशयंत जेजू आज आमकां शिकयता. प्राचीन काळ सुरू करतना सिंजीच्या बुधवाराचो वांजेल उगडास केलो जाल्यार 3 संगती आमचे मुखार दवरलेले. खरेच मातसो काळ फायद्याचो करूं. एक, मागणे
आणि एक उपास आणि तिसरे दान धर्म. आम्ही खंडी जावन हे आत्मीक करण्यो करता म्हणून हांव पात येता. तर मागणे आमकां करूंक आपयला आसता. कशें मागचें, कितें मागचें हे आमी समजूचें बारीकच गरजेचें. आनी त्या देखून इगर्ज माता आज आमकां हो माते वसो वांचेल आमचे मुखार दवरचे मोरिफात आमी कशें मागचे आनी कितें मागचे म्हूण आमकां शिकयता. आनी ह्या रितीन नैमात्री ह्या करिस्माच्या काळार बगार हर एक पोवटी आमी मागणें करतना मागोवंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा तुम्ही मागतना अनबवडत्या परी जायते बडबड नाकात. यथेष्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंता. जायते पोटी आमी अशें चिंतचे आसा की मागणे करचे मुखांतर वा बोब मारचे मुखांतर वा व्हड व्हड मागणी करचे मुखांतर देवान म्हजे कुशे प्रमाणे चलोवंक साध्य जाता म्हूण आमी चिंतचे आसा. म्हज्या मागण्यांच्या शब्दा वरवीं देवाचें मन बदलूंक साध्य आसा. हांवें तुजी खुशी जावं म्हूण मागच्या की बापा तूं म्हजी खुशी पाळ म्हणचे बरी करूंक साध्य जाता म्हूण आमी चिंतचे आसा. त्या देखून जेजू सुरवेरच म्हणटा तुमी म्हणून मागणें केल्लेंच देव ताचें मन बदलिता म्हणून न्हय. जेजून गेत्सेमनी मळ्यांत एकच सेंटेन्स मागल्लें. कितें तें? बापा तुजी खुशी जावं. आनी तेंच आज जेजू आमकां शिकयता की आमचें मागणें इतलेंच जावंक जाय की बापाची खुशी आमच्या जिवितांत जारी जावच्या. पोरण्या तेस्तमेंतांत आमी पळयलें जाल्यार प्रवादी एलिया आनी बाळ देवाचे प्रवादी आसले. सकाळीं तावन संजेर म्हणसर तांणी बोब मारलें, वयर पोंदा केलें, पूण तांची बली स्विकार जावना. पूण केन्ना एलियान मागलें ताची बली स्विकार जाली. भोवन न्ही भयणीनो, हांगा मागणें म्हणटना आमचो आवाज न्ही, आमचे शब्द न्ही, आमचे म्युझिक न्ही, बगार संबंध. त्या देखून मागणें एक संबंध, रिलेशनशिप. आनी त्या देखून केन्ना आमी त्या संबंधान आसाव तेन्ना आमचे शब्द उणे जातात, आमचो आवाज उणो जाता आनी जे कितें मागता ते आमच्या काळजांतावन उदेता. आनी एक रितीचो पंगड आसा देवाक विविध नांवान आपोवचो. आनी तशें कांय केल्ले मुखांतर खंय तांचे मागणे आयकता म्हणून तांचे चिंता. आतां आनी एक सवाल मुखार भोवन न्ही भयणीनो, हेच्या वाचपांत जेजू म्हणटा पळया, आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. आमी मागचे पयलींच आमकां कितें गरजेचें म्हणून आमचो बाप जाणा. तर मागचें कितें? वय की न्ही? आमकां कितें म्हूण कळीत आसा जाल्यार ताचे लागीं मागचें कित्याक? भोवन न्ही भयणीनो, आमी मागचें न्हय देवा खातीर, आमी मागचें आमचे खातीर. Praying is not for God's sake, but for our own sake. ते देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो,
आम्ही मागताना आमच्यो गरजो उसारता त्या गरजा विशयंत आम्ही जाणा जावचे गरजेचे आणि दुसऱ्यान त्यो गरजो आमच्यान तिरसूंक जायना त्या देखून आम्ही देवाचेर हुंदोन आसाव आम्ही अशक्त आम्ही संपूर्ण नाही त्या देखून बापा पळय म्हाका असल्यो गरजो आसात ते म्हाका तूं दी कित्याक हांव तुजेर पातयेला तुजेर हुंदोन जियेता म्हणचो स्पिरीट आमचे थंय गरजो आसा आम्ही आमचेरच पातयेवन आमचेरच हुंदोन जिवचे न्हय बगार देवाच्या सर्व सत्तेचेर देवाच्या पदवेचेर हुंदोन जिवचे गरजेचे आणि जेजून शिकयल्ले आमच्या मापाचे मागणे पळयल्यार होच विशयी आमकां दिसून येता एका वाटेन पळोवचें जाल्यार हे मागणे न्हय बगार मागची रीत आम्ही कशें मागचें म्हणून जेजू आमकां शिकयता आणि हे केवल मागणे न्हय बगार एक चॅलेंज कसलें चॅलेंज ते आम्ही आता मुखार पळोवया सो जेजू म्हणटा तुम्ही अशें मागा पयलीं तो म्हणालो जायते शब्द तुम्ही बडबडचे नाकात दुसऱ्यान तो म्हणालो तुम्ही मागच्या पयलेंच बाप जाणा तरी आमी मागोंक जाय देवा खातीर न्हय आमचे खातीर आनी आमी मागचे मुखांतर बापाक सांगता की हांव तुजेर संपूर्ण रितीन हुंदोन जियेला म्हज्या भावार्थाची उसारणी थंयसर जाता आता तो म्हणटा तुम्ही मागताना अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या भोवन न्ही भयणीनो ही एक चॅलेंज कित्याक म्हळ्यार जुदेवांक देवाचें नांव तांणी काडूंक नातल्लें आनी मात्र न्ही देवाक बाप म्हूण उलो करूंकी ते धैर्य घेनातले आनी असल्या संदर्भार जेजू म्हणटा की तुमचो देव खंयी आसचो देव न्हय तुमचो देव परखी देव न्हय तो एकलो मिलिटरी कमांडर न्हय बगार तुमचो देव तुमचो बाप कशें तूं घरा तुज्या पाप्पाक तुज्या बापायक पाप्पा म्हणूंक बाबा म्हणूंक डॅडी म्हणूंक तूं उबगो नाही तशेंच बापाक पापा डॅडी म्हूण उलो करूंक उबगोवचें न्हय तितलो मोगाळ तितलो काकुळदार आनी तुवें सदांय ताचे लागीं वचयत कशें घरा डॅडी लागीं वचोंक परमिशन गरज ना डॅडी लागीं उलोवंक आमी उबगोना तशें आमच्या देवा लागीं संबंध दवरूंक जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता आनी आमच्या बापा म्हूण सांगचे मुखांतर तो देव न्हय मात्र म्हजो तो देव हर एकल्याचो तर हर एकल्याचो देव म्हजो बाप जाता जाल्यार हांव म्हज्या पेल्याक भाव आनी भयण जाता तशेंच तो म्हाका भाव आनी ते म्हाका भयण जाता पळया कशें सामुदायिक चिंताप हांगासर जेजू हाडटा दुसऱ्यान जशें सर्गी तशें भुमी तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं आनी तुजी खुशी जावं तुजें राज येवं पवित्र तुजें नांव जावं आनी तुजी खुशी जावं देवाक संबंध जाल्ल्यो संगती हे सांगत आमी गेलेत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आता म्हज्या मागण्या वरवीं म्हज्या करण्या वरवीं देवाचें नांव पवित्र करूंक जाता गे हांवें चड नोवेना केल्लेंच चड तेर्स म्हणलेंत वा वाती चड पेटयल्लेंच देवाचें नांव पवित्र जाता गे जायना कित्याक म्हळ्यार देव संपूर्ण आमी आमच्या मागण्या मुखांतर त्यागा मुखांतर वा रेतेरे मुखांतर
देवाचें नांव पवित्र करूंक जायना, तें येदळूच पवित्र. पूण आमी कितें करूंक जाय, त्या पवित्र नांवाक गौरव दिवंक जाय. त्या पवित्र नांवाचें पवित्रपण आमी सांबाळूंक जाय. पण आमकां क्रिस्तांव म्हूण आपयतात. आनी आतां म्हजी जिणी क्रिस्ता सारकी जियोवचे मुखांतर क्रिस्ताचें नांव हांव पवित्र करतां. नातर कितें जाता, नांव क्रिस्तांव पूण जिणी अक्रिस्तांव. तेन्ना हांव देवाच्या महिमेक कळंक हाडटा. त्या देखून ह्या मगण्या मुखांतर जेजू आमकां शिकयता की आमी देवाक महिमा हाडटा, आमची जिणी देवा सारकी जियोवच्या. पुढे मुखार पळोवन न्ही भयणीनो, हे मागणे न्ही बगार जिणयेची रीत, ए वे ऑफ लायफ. त्या देखून हांवें म्हळें हे मागणे चॅलेंजींग मागणे म्हणून. आमकां नोवेनां मेळटात, नेंगी सांता भोमताची नोवेनां आसात आनी ते आमी मागता. तसले मागणे न्ही हे, बगार हे मागणे एक जिणयेची रीत. तुझे राज येवं कशें देवाचें राज येता. देवाचें राज देवान ह्या संवसारांत येवन ताचें राज चलोवचें न्ही. एका पार्टीन तांकां चुनावांत जीख लाभलीच अधिकार चलोवंक सुरू करचें, त्या प्रमाणे न्ही. देवाचें राज ह्या संवसारी स्थापन जावचें तें हांवें आनी तुवें काम करूंक आसा. केन्ना हांव देवाच्या राज्याक सरी जाल्ली जिणी जियेता, तेन्ना देवाचें राज म्हजें थंय स्थापन जाता. तशेंच ह्या समाजान हांव जियोंक प्रयत्न करता आसतना समाजेंत देवाचें राज स्थापन जाता. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, जेजूचें राज एक भौगोळीक राज्य न्ही, टेरिटोरियल राज्य न्ही. केन्ना देवाची मोलां आमच्या जिवितान आमी जियेता, तेन्ना देवाचें राज आमचें थंय आसा म्हूण जाता. आनी तेंच ह्या मागण्यांत आमी मागता. पळया, आनी एक चॅलेंज आमच्या जिवितांत, देवाची मौल्यां, पवित्र पुस्तकाची तत्वां आमच्या जिवितांत जियोवं. त्या देखून परत्यान हांव म्हणटा, हे मागणे न्ही बगार एक जिणये रीत, वे ऑफ लायफ. आतां उपरांत आनी मुखार येवच्यो तेसावां ते आमच्या मनशाच्या गरजांक संबंद जाल्ले. येदोळ म्हणसर देवा विशीं आनी आतां मनशा विशीं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार जे कितें आमच्यो गरजो आसात ते तूं पोंताक पावय. आनी एका वाटेन लेका व्हरतो हुस्को नाका. त्या देखून आमी मागता, आमचो दिसपडटो आज आमकां दी. फाल्यांचें नाका, परवांचें नाका, बगार आजीक कितें जाय तें आज आमकां दी. म्हणटना लेका व्हरतो हुस्को नाका. तुमी चिंता करिनाकात म्हणून जेजून उंच सांगलेलें आसा. जर तो सुकण्यांक पोसता, काट फुलांक सोबाय दिता, तर तुमकां तो सांबाळचो ना गे म्हणून जेजून आमकां सवाल उडयलेलें आसा. तर आमच्यो गरजो कश्यो संपूर्ण जातात. देव वयर आकाशांत फाल्यां तांदूळ घालतलो गी, ताणें मान्ना धाडलेले बरी. आमचो दिसपडटो म्हळ्यार कोणाचो? आमच्या कुटुंबाचो, आमच्या समुदायाचो, आमच्या शहराचो, आमच्या देशाचो. भोवन न्ही भयणीनो, आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी म्हूण आमी मागतना हर एकल्याक तांचो दिसपडटो ग्रास मेळचे थंय
आम्ही काम करूंगा सागिना या संसारांतली भूक निवारचे ते हांवें आनी तुवें काम करूंगा सागिना भाऊन आनी भयणीनो आज कितलोगी लोक भुकेन वळवळटा खाली पोटांनी न्हिदता मात्र न्ही बरें पौष्टिकांश न्यूट्रिशियस फूड मेळनासतना माल न्यूट्रिशन जावन कष्ट ते आसा हाका हांवूय आनी तुय कारण वयगी न्ही कितलीं जाणां आमी जेवण वेस्ट करता खासदाराच्या माटवांनी केल्ल्या खाणाच्या की वेस्ट डब्यांनी वेचें काणसड भाऊन भयणीनो खरी एका शीताक हांव आनी तूं जबाबदार आनी आमचो पापसाहेब म्हणटा जर हांव जेवण पाड करता जाल्यार तें आनी एकल्याच्या बशयेंतलें सोरलेलें बरी कित्याक कितलो की लोक खाण नासतना वळवळटा आनी हांव हांगा जेवण पाड करता तें ताका सेरवल्लें खाण आनी पाड करचें म्हळ्यार आनी एकल्याच्या बशयेंतलें सोरुल्ले भाशेन त्या देखून मुखार भाऊन आनी भयणीनो आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी म्हणून आमी आमचे खातीरच मागचे न्ही हर एकल्यांचो ग्रास तांकां तांकां मेळचे भाशेन आमी जिवंक आसा त्या देखून पळया सुरविल्ली पवित्र सभा धर्मदूताची कृत्य पुस्तकान आमी वाचतना तांचे मदें गरजेवंत म्हूण कोणी नातुल्लो तांचे मदें भुकेल्लो म्हूण कोणी नातुल्लो कित्याक ते एकामेकाच्या गरजांक पावताले त्या देखून मुखार भाऊन आनी भयणीनो हें आनी एक चॅलेंज आमचो दिसपडटो ग्रास म्हळ्यार म्हज्या कुटुंबाचो मात्र न्ही आमच्या बापा म्हण आमी थंयसर मागता तशेंच आमी म्हणटा आमचो दिसपडटो ग्रास म्हणटना मुखार भाऊन आनी भयणीनो आमी भाव आनी भयणी म्हज्या भावान म्हज्या भयणीन खाली पोटान न्हिदचें म्हाका पळोवंक जाय गी म्हज्या भावान म्हज्या भयणीन सारकें खाण मेळनासतना केवल हाडांचो एक मनीस जावचो जाय गी खाली आडकुटांचो मात्र मनीस पळोवंक जाय गी नाका न्ही गी उपरांत आमी मागता पळया जशी आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षी आनी एक भारी डेंजर मुखार भाऊन आनी भयणीनो हें मागणें मागच्यान त्या देखून हांव कितल्या मापान बक्षिता तितल्या मापान मात्र म्हाका बक्षी हांव 10% बक्षिता जाल्यार जेजू म्हाका 10% मात्र बक्षी हांव 50% बक्षिता जाल्यार म्हाका 50% बक्षी पळया कंडिशन आमकां देवातावन बक्षांनी 100% जाय पूण हेरांक 100% बक्षूंक हांव तयार ना जाता कितें जायना आनी त्या देखून आयच्या वाचपाच्या आखरेक जेजून परत्यान म्हणलें आसा जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचो गुन्यांव बक्षितलो हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमकां तें बक्षिचो ना परत्यान हे मागणे न्ही बगार एक जिणेरीत आनी आखरेक जेजू आमकां म्हणटा की आमकां थळणेंत व्हरी नाका आनी कोट्यात रावन आमकां राख भाऊन आनी भयणीनो ताळण्यो हाडच्यो सैतानान आनी ताळण्यो कितें करता आमकां देवातावन पयस करता आनी आमकां नाश करता पूण परीक्षा देवान करची देवान परीक्षा करचे मुखांतर आमकां भावार्थांत एका हंतातावन ताच्या मुखल्या हंताक व्हरून पावयता तुमी हे डिफरन्स समजून घेवचे ताळणी आमकां देवा विरोध येता आनी देवातावन पयस व्हरता पूण परीक्षा देवान करची आमच्या जिवितांत आनी एका हंताक व्हरून पावयता ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परीक्षा बरयता आसात न्ही गी आनी परीक्षेन उत्तीर्ण जाल्लो
एक क्लासीतावन आनी एक क्लासीक वेता. अब्रामाक देवाची परीक्षा झाली वा देवान ताची परीक्षा केली आणि तो जिंकलो आणि तो आज बावडता बापूय झाला. तर मग भाऊन आणि बहिणीनो, आमच्या जिवितांत परीक्षा जात असताना आम्ही दंडळचे नाका, बावडतान बरवशान ती परीक्षा फुड करूया आणि देवाक मानता तसली भुरगीं जाऊया. आणि एक चॅलेंज आमका या आमच्या बापाच्या मागण्यान. तर मग भाऊन आणि बहिणीनो, हर एका दिसा आम्ही हे मागणे म्हणता, पण या मागण्याचो नीज अर्थ कितलो गुंड असा पळया. त्या देखून मना म्हणू केवळ गुणगुणल्यार पावना हे मागणे, बघार त्या मागण्या भाशेंत जिवंक आसा. परत्यान हांव म्हणटा, हे मागणे न्ही, बघार एक जिणये रीत, जे कितें हांव मागता त्या प्रमाणे हांवें जिवंक आसा. आर यू रेडी? आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. नितिवंतांक तांच्या सर्व कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. नितिवंतांक तांच्या सैर कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. मुझे सवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, ताणें मुझें आयकलें आनी आयकून सर्व म्हज्या कश्ट अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. नितिवंतांक तांच्या सर्व कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोष भरीत जातात. तांची मुखां मोळां लजेन केदींच भावनात. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. नितिवंतांक तांच्या सर्व कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. सर्वेस्पराचे दोळे नितिवंताचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट करता, संवसारांत तांचो उगडास आळवून सोडता. नितिवंतांक तांच्या सैर कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. नितिवंताचे बोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी सर्वय कश्ट अनवरांतलीं तांकां निवारता. कधी दुखीन बरवतेल्यांक सुमी लागींच आसा, बरवसो सांडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितिवंतांक तांच्या सैर कश्ट अनवरांतले सर्वेस्पोर निवारता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, तुमकां तुमच्या करिश्माचो त्याग, सॅक्रिफायस एका बऱ्या कामाक त्याग करूंक जाय म्हूण तुमी कशी व्हरतात. तर मलगड्या याचकांच्या भलायके निधीक दिवंक तुमकां अवकाश आसा. कालच्या दिसा हाचे विशीं हांव तुमचे लागीं उलयलां. याचक तरणाटपणार जायती सेवा करतात आनी तांच्या सेवेचो अनुभव आमकां जाला आनी उतर प्रायर तांची जतन घेवच्याक खंडीत जावन दुडवाची गरज आसा. आनी असल्या संदर्भार तुमी दिवची काणीक ह्या एका बऱ्या कामाक उपकारता. मिशनरी जावन, कुटाम सांडून, पयशिल्या गांवाक वचून लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या याजकांक आमी दिवची ह्या करिश्माची काणीक निजाकी एक दिनवसनेची काणीक जावं पावता. त्या देखून तुमी म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करा. हांव मुखलो विवर तुमकां दितलो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर संदीप कुमार कर्मिलेत, लविना मतायस बोरिविली मुंबई टाउन, मेरी मचादो मेर्लपदाव मंगळूर टाउन, आल्बर्ट मचादो वसाई आतंबैरिन टाउन, हिल्डा पिरेरा बज्जोडी मंगळूर टाउन,
रिचर्ड डिसोजा मंगळूरतां जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता सांगतच देवदीन लिल्ली रोज एलियर पदव मंगळूरतां हिसो जल्माचो उडास आमी काडटां सर्वेस्पर देव तिका सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणी तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता हांव फादर स्टीवन पिरेरा खर्मिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 देव बरें करूं.